ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटा कडसून ब्लू कॅब टॅक्सी एसोसिएशनाक दिला. तांकां विश्वासान न घेता एग्रीमेंट टर्मिनेट करपाचो जो क्लॉज आहलो, म्हणजे first party has liberty to terminate agreement without assigning any reason म्हणून जो पळय क्लॉजान पळय घातलेले ताका एक परत आक्षेप आहलो. थंय नॅचरल जस्टीस दिवचो, म्हणजे आमची बाजू सगळी अशें कितें जर उत्पन्न जालें मांडून ती आमची बाजू आयकून मागीर निर्णय घेवचो, अशें आमकां तितून सुदारणा जाय. ह्यो तिनूय सुदारणा मुख्यमंत्र्यान 27 जूनाक जी पळय मिटींग जाली तितून त्यो करपाक लायल्यो आनी त्या प्रमाणे सगळे ह्यो गोश्टी जावन मागीर परत फायनान्स एप्रुवल, परत ते कितें आहा वयलो एमावंट जो सरकारान घालपाक जावो ताका लागून फायनान्स एप्रुवला बी सगळ्यो गोश्टी जाल्यो. आनी शेवटी आमचो दोतोर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री गोंय राज्याचो, मागीर वाहतूक मंत्री मोविन गुदिन्हो, मागीर आमचो पार्टी प्रेजिडेंट दामू नायक, मागीर आमचो तुळशीदास गौस, मागीर तुमी सगळे मिडिया आनी सगळ्यांनी योग्य तरेन सगळे हो विशय हाताळून सगळ्यांनी योग्य तरेन काम करून आतां हो जो कावंटराचो एग्रीमेंट हो सगळो फायनल जावन 6 नंबराचेर कावंटर तांकां दिल्लो आसा. 2-3 दीस आयज जाले हो कावंटर आयज सुरू जालो आनी म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान आमच्या पेडणेच्या टॅक्सी भावांक म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान न्याय मेळ्ळो. तेंचो हक्काचो कावंटर जाय आसलो, तांकां जसो जाय आसलो तसो आयज आमच्या मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान सगळ्यांचें म्हणणें आयकून आमकां खंय तरी न्याय दिलो म्हणून हांव खरेंच आमच्या सगळ्यांच्या ब्लू कॅब टॅक्सीच्या वतीन आनी समस्त पेडणेकरांच्या वतीन तांकां खूब खूब हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तेंचें खूब खूब अभिनंदन करता. हेच्या फुडें असो जर परत कितें इशू जाले आनी हो कावंटर मेळोंक जाय म्हणून जे जे आमकां सहकार्य केलें, म्हणजे आमचे खासदार आसतले सदांचे तानावडे आसतले, आमचो पार्टीचो अध्यक्ष श्री दामू नायक तांचो बी, आमचो मांद्र्याचो आमदार जीत भाई आरोलकर, तशेंच आमचे तामणकर भाई हेंच्यांनी ह्या सगळ्या गोश्टींक आमकां खूब सहकार्य केलें, हेल्प केलो. आनी तामणकर भाईन तर टॅक्निकली म्हणजे मुख्यमंत्र्या कडेन कशे तरेन तेंचो कावंटर मेळोवंक जाय हे सगळे गोश्टी पटोवन दिले आनी ते सगळ्यांच्या सहकार्यान आमकां कावंटर मेळ्ळो. तातूंत आमचे टॅक्सीचे सगळे भाव आसतले, आमचो स्थानीक आमचो तरुण आर्लेकर ताचो हेतून वांटो आसा. तो सगळ्यांच्या सहकार्यान म्हणजे टॅक्सीकार भाव आमी आनी पत्रकार बंधू जेंच्यांनी हाका खूब तरेची गोश्टी सरकारान पावयले. ऑनरेबल सी एमाचे आभार व्यक्त करता, तशेंच honourable transport minister Shri Mauvin Godinho आनी त्याच प्रमाणे आमचे तुळशीदास सर आनी तामणकरान सरांचे, कित्याक हेंच्या अतीक परिश्रमा खातीरच आयज आमी हांगासर उबे आहा आनी तेंच्यांनी ते परिश्रमा खातीरच आमचे आयज कावंटर हो आयज जवळ जवळ 3 म्हयन्या उपरांत जो चालू जाल्लो आहा तो आयज चालू जाल्लो आसा.